कितें आतां मिटींग आसली तुमकां एमपी आनी ऑब्जर्वर मेळपाक गेले, कितें खातीर? इलेक्शनाक कित्याक लागून कमी पडलें, श्रीमती रजनी पाटील मॅडम आयिल्ली. सगळो खंय आमी कमी पडल्या, सीट कित्याक लागून हारले, हें सगळें हें करपाक लागून ती आयिल्ली. आनी तशेंच ऑपोजिशन लिडर कोण आसचो, सो हेजेर डिस्कशन करपाक आयिल्ली. तुमी कोणा सजेस्ट केला, नांवां कोणाची येता ऑपोजिशन लिडरा खातीर? ना, खूब नांवां आसा. तेंच्यांनी आमकां आमचें कितें ओपिनियन आसा घेतलें आनी फायनली डिसिजन ते घेतले आतां कितें आसा पळय. पूण ऑपोजिशन लिडरा खातीर नांवां कोणाची येता अशी तिणें विचारलें तुमकां की नांव हें चार खंयचें? पांच नांवां आसा ती, चार पांच नांवां आसा. कोण कोण? तें हांव डिस्कस करूंक शकना. ओके, पूण हितून मायकलाचें नांव येता ऑपोजिशन लिडर म्हणून अशें? ऑफकोर्स, तेंचेंय नांव आसा. आसा. व्हडलें तेंचेंय नांव आसा. ही फक्त नॉर्थ गोवा खातीर आसली की? ना, एंटायर गोवा. Entire Goa. म्हणजे सगळे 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 एमएलए? एमएलए, कोण इलेक्टेड एमएलए आसा. येयल्ले? तशेंच कोण सगळे येयल्ले? हांवें चार पांच जाणां आतां आमी येवन गेल्या. फुडें म्हाका खबर ना कितले जाणां येतात पळय. ओके. Thank you.